if there are any issues among MLAs and ministers, they should come and speak to CM or party president. They should not go and speak publicly. It causes damage to nowadays while referring to Speaker Ramesh Tewardkar and Minister Govind Gowade. सरकार आणि पार्टी हाच्या भितर पार्टीच्यो विषय जे असतात त्या विषयाच्या संदर्भात हांवें निवेदन करप आसता आणि सरकाराच्या संदर्भात मुख्यमंत्री त्याचे निवेदन दिता. स्पीकरान खंय तरी नाराजगी दाखयल्या. नाराजगी अशें न्ही. स्पीकर इज ऑल्सो आमचो एक कोर टिमीची बैठक आशिल्ली त्यामुळे स्पेसिफीक ओन्ली कोणाक आफयलो अशें न्ही. फक्त एक सगळ्यांक एक तातूंत एक थरलें कोर टिमी भितर आपापसान जे डिस्कशन करतात म्हणजे एकामेकाचेर आज हांव तुजेर उलयलो फाल्यां तो म्हजेर उलयता ह्या संदर्भातल्या सगळ्यांक हातूंत एक निर्णय जालो बैठकी भितर की कोणेच आपापसान एकमेकाचेर उलोवचें न्ही. एखाद्याचें उलोवपाचें जर कितें आसत जाल्यार म्हजे कडेन येवन उलोवपाक जाता किंवा मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक शकता. त्यामुळे पब्लिकली म्हजें घेवचें पडना किंवा तेचें म्हजें ताणें म्हजें अशें हें पब्लिकली कोणेच एकमेकाचेर उलोवचें न्ही ह्या संदर्भातलो एक डिस्कशन ह्या हातूंतल्यान जाल्लें आसा. पण फाटल्या दिसांनी तुमी फाटीं स्टेटमेंट केल्लो की कितें आसा जाल्यार पब्लिकली उलोवचें न्हू विदीन द पार्टी उलोवचें. आतां तें स्टेटमेंट करूनय हें चालूच आसा तुमचें हितून. जाता कशें जालें कशें की महाराष्ट्राच्या निवडणूक आसल्या कारणान कशें जातालें की एखादेच कितें जर विशय आसत जाल्यार त्या संदर्भांत इमिजिएटली उलोवप पर्सनली उलोवप वेगळें आनी फोनार उलोवप वेगळें. म्हणजे त्या वेळाचेर एक उलयल्या नंतर हांव तांचे कडेन उलयलो पण ते फोनार उलोवप जाता आनी वैयक्तीक मेळप आनी उलोवप वेगळें जाता आनी फोनार उलोवप वेगळें जाता. त्यामुळे तांकां सगळ्यांक परत एकदां आमी सांगिल्लें आनी कांय जाण जे दिसांनी वेगवेगळे एकमेकाचेर उलयले तेंचे कडेन वैयक्तीक उलोवप अशें आमच्या भितर ठरिल्लें आसा. बट वाय इट इज लायक दॅट हो स्टेटमेंट आनी सडनली मागीर आमदाराच्या घरा वचून घेवचें पडटा. तुमी मायक्राक मेळ्ळेले तशें जाता अडचण कितें सांग पळया की तूं म्हणटा तें बरोबर आसा की प्रत्येकान सरकार म्हणून आमी ज्या वेळाचेर आसा तेन्ना एक संघ आसूं जाय आनी तातूंतल्यान एकमेकाचेर आरोप प्रत्यारोप न करता जें कितें आसा तें त्या त्या व्यासपीठाचेर उलोवं जाय हें तुजें बरोबर आसा. आनी मागीर कशें जाता की एक हो ताचेर उलयता तो हाचेर उलयता आनी मागीर तें पब्लीक जाता आनी त्यामुळे तें तशें करप ना आनी करपाक जायना अशा पद्दतीचें एक निर्णय जो आसा तो जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे अशें जर हे उलयतात तांचे कडेन वैयक्तीक आनी एकदां आमी उलयतले आनी त्यामुळे परत तांच्यांनी उलोवं जायना हें तांकां सगळ्यांक सांगता. टीम स्पिरीट म्हणटा किंवा कोऑर्डिनेशन म्हणटा तो सारको जायना. आतां हांव तुका ह्या संदर्भात कितें उलयतात तें खरें उलयलें तें खरें आनी त्यामुळे हांव कितें कोणूच उलोवना अशें प्रोटेक्ट करपाकूय कोणाक शकना. पूण एक कशें आसा की पार्टी म्हणून त्या सगळ्यां जाणांक बरोबर आनी सरकार म्हणून मुख्यमंत्र्यान तेंच्यांनी उलोवचें आपलें कितें आसा. कशें आसता की प्रत्येकाचे मना भितर एखादें कितें आसूं शकता पण तें पब्लिकली उलोवन तातूंत कांय ना तेचेर केवळ चर्चा सुरू जाता. पण तें जर त्या प्लॅटफॉर्माचेर जर उलयलें आसत जाल्यार ताका सोल्युशन येता. कारण बरेचदा विशय आसा ते मिसअंडरस्टँडींग आसता. सर पण आनी एक खबर म्हणटा पळय हे मंत्रींचें जालें. आतां तुमचे आमदार कोलिशनाचे आमदार उलोवंक लागले. तुमचे आमदार एकलो आमदार मांद्रे बसता म्हणटा दुसरो म्हणटा आपूण मांद्रे येतलो तो शिवोले येता म्हणटा तो कारागूट येता म्हणटा कितें. आतां कशें आसा एक गोश्ट म्हणल्यार हांवें तुका तेंच म्हणलें की कोलिशन आसा अशा वेळाचेर कोलिशन आसत किंवा अदरवायज सुद्दां कोणें खंय बसप हो निर्णय तो एखादो अपक्ष आसत किंवा तो घेवं शकता. पण पार्टीच्या संदर्भातलो निर्णय कोणाकूच अधिकार ना आपण खंय बसता तें सांगपाक. पार्टीचो एक वेगळो निर्णय आसता आनी त्या निर्णयाच्या आदाराचेर पार्टी ठरयता कोणें खंय बसप तें आनी त्यामुळे तांच्यांनी केल्लो जो आसा तो वैयक्तीक आरोप येता पण तो करप सुद्दां न्ही. द गव्हर्मेंट त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीचो एखादो आमदार जेन्ना आसता तेन्ना आपण थंय बसता हांगा बसता हें म्हणपाचो अधिकार पार्टी भितर नासप. समजा पार्टीन तेणें सोडलें आनी म्हणपाक हरकत ना पण ज्या वेळाचेर पार्टी ना अशा वेळाचेर अशा पद्दतीचें स्टेटमेंट करपाक जायना. सर पण दुसरे आमदार तुमच्या कोलिशन आमदारांनी केलें जाता. कोलिशन आमदारांचें जें आसा त्यामुळे कोलिशन सुरवात केली आमच्या आमदारान. कोलिशन आमदाराच्या संदर्भात हांव तेचे कडेन म्हणजे तेंच्या लिडरा कडेन हांव डिस्कस करता. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन सांगिल्लें आसा तांच्या लिडरा कडेन डिस्कस करता. त्यामुळे गरज नासतना निवडणुकीक अजून 2.25 वर्सां आसा. कारण आतां आमी 2024 सोंपत आयलें. निवडणूक 2027 जातली आनी त्यामुळे अजून 25 आनी 26 अशी 2 वर्सां पूर्ण आसा आनी एक 2-4 म्हणजे 2.25 वर्सां आसा. आनी 2.25 वर्साच्या हातूंतल्यान खूब कितें घडामोडी जातात न्ही. कोणाचेर आजूच सांगपाक शकना की हांव थंय रावतलो थंय निवडून येतलो. बरेच गोश्टी जातात
आणि त्यामुळे निवडणूक ही आसा ही शेवटच्या 6 महिन्याचेर ठरता आणि बऱ्याच भागा भितर लास्ट म्हयन्या भितर फॉर्म भरल्यानंतर ठरता की कोण येवपाक शकता कोण पडपाक शकता. आणि त्यामुळे आजच्या पासूनच एखाद्यान जर अशा पद्धतीची घोषणा केली जाल्यार ते स्वताकूय ते डॅमेजींग आसता. त्यामुळे म्हाका दिसता की कृपा करून सगळ्यांनी हें करचें न्हय. बाकीच्यांक सांगपाचो अधिकार आमकां ना, पण आमच्या पार्टीच्या आमदारांक आमी सांगतले आणि त्यामुळे तांच्या कडेन वैयक्तीक उलोवप जातलें. बीजेपी पार्टी डिसिजन पार्टी म्हणून रांचे सध्या एक मुखाच्या आरोप जाता तेन्ना खंय ना डिसिप्लीन कमी जाला वा डिसिप्लीन जाग्यार घालपाक जाय ते. नाही कशें जाता पळय विशय कसो आसा की म्हाका दिसता की प्रत्येकान आपापण समजूंक जाय की एखादें हांव अशें म्हणना कळलेले आमी मनीस म्हाका एखाद्याचें वायट दिसता एक म्हजेर कोण तरी उलयता मागीर तेचेर हांव परत उलयता आनी तातूंत कितें जाता सांग पळय एक चर्चेक आमी एक वाव दिता. त्यामुळे म्हाका दिसता की कोणेच एकामेकाचेर न उलयता कारण आमी जर पार्टी सरकार एक म्हणून जर काम करता आसत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी एकसंग उलोवंक जाय आनी त्या संदर्भांतलें पब्लिकली उलोवंक जायना. डेफिनेटली अशें म्हणना की एखाद्या मनशाक वायटें दिसतात मान सन्मान बाकीचे गोष्टी असतात आणि त्यामुळे त्या सुद्धा जर जाल्यार पब्लीक ताका वेगळें व्यासपीठ आसता. पार्टीच्या संदर्भातलें एखादें उलोवंक जाय जाल्यार पार्टी अध्यक्ष आसत तेचे कडेन येवन उलोवंक शकता. सरकार म्हणून जर एखादें दुखणें आसत जाल्यार ते मुख्यमंत्री कडेन उलोवंक शकतात. एखाद्या सरकारांतल्या मनशाचें एखादें दुखणें आसत ताका मुख्यमंत्री कडेन उलोवपाक जर अडचण आसत म्हजे कडेन उलोवचें म्हजे इन द सेन्स पार्टी कडेन उलोवचें. आणि एखाद्या पार्टीच्या संदर्भात जर एखादें कितें आसत जाल्यार ताणें पार्टीचे विविध वेगवेगळे पदाधिकारी तांचे कडेन उलय किंवा मुख्यमंत्री कडेन उलय. जाता कशें आमी तें सगळें सायडीक दवरता आनी आपूण डायरेक्ट वचून तें उलयता. हातून अडचणीचो विशय कितें जाता की गरज नासतना एखाद्यान आज उलयलो की दुसरो मागीर तेचेर उलोवपाक सुरू जाता आनी बेजिकली कन्फ्युजन जें आसा हांगाल्यान सुरवात जाता. वन मोर थिंग एक म्हाका सुचोवना की हे तूं ना तेन्ना जाता कित्याक काय जोडणं कशें जाता की लास्ट टायम इफ यू रिमेंबर तुमी नाशिल्ले कितें आसा की तुका मायकला निवडणुकीक महाराष्ट्राच्या निवडणुकी मुळे खरेंच म्हाका बरोच वेळ थंय दिवचो पडलो आनी त्यामुळे हांव आनी आमच्या बरेच आनी बाकीचे एक सगळे गोंयचे आमी 30-32 लोक हे बरेच दीस महाराष्ट्रांनी आशिल्ले आनी त्यामुळे आमचे टार्गेट प्रायमरी मेंबरशिपचे अचीव जावपाकूय थोडो आमकां वेळ लागलो. अदरवायज तें फाटल्या 15 दिसां मदीं जावपाचें. त्यामुळे थोडोसो विशय आसा ना अशें म्हणटा पण त्यामुळे आतां आमी सगळ्यांक सांगितलें आनी वैयक्तीक कांय जाणां वेर इन युअर पार्टी बिटवीन मिनिस्टर्स 100% कितें तुका आसा तुका विचार असो अजिबात ना. ऑल इज वेल 100% कांय चिंता ना. थँक्यू.